येवकार हा समृता खणगावकर, सुरेख पळ्याचे हेडलाईन्स. लाटंबारचे पंचायत वाठारात दर एका कामाक जाता कळाव, केन्ना सरपंच ना जाल्यार केन्ना नासता सेक्रेटरी. हाका लागून लोकांक साबार आडमेळींक दिवचे पडटा तोंड. थळाव्यांनी उक्तायली तिडक. आयतारा पर्वरी गिरी फ्लायओव्हराचे बांदकाम करताना एलिव्हेटेड कॉरिडॉराचो एक भाग बसयताना पडलो सकयल. या घडणुकेत 2 जाण जाले जखमी, जाल्यार लोकांच्या सुरक्षेविशीं गंभीर हुस्को जाला निर्माण. गोंयांत मॉन्सूनाच्या सुरवातेची चिन्हां लागल्यात दिसपाक. अपेक्षित पावस, वारे आनी अरबी दर्याचेर विकसीत जावपी यंत्रणेक लागून 20, 21 आनी 22 तारखेक जारी केला ऑरेंज अलर्ट. आनी आतां हेच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. लाटंबारचे पंचायत वाठारात दर एका कामाक कळाव जाता, केन्ना सरपंच ना जाल्यार केन्ना सेक्रेटरी ना. सरपंच आनी सेक्रेटरी मदीं समन्वय नाशिल्ल्याचें स्पश्ट जाता. हाका लागून लोकांक साबार आडमेळींक तोंड दिवचें पडटा. ग्रामसभेत हे साबार विशय उक्ताडार दिले. आता सेक्रेटरी म्हणटा सरपंच त्याच्यार घालता, सरपंच सांगता सेक्रेटरी तयार, पण दोगांचे कॉम्बिनेशन ना. दोगांचे कॉम्बिनेशन आसल्यारच पंचायत सारकी चलतली, ना जाल्यार पंचायत चलची ना न्हू. लाटंबारचे ग्रामसभेत सचिव सहकार्य करिना असो सरपंचान केल्ल्या आरोपा सयत जायत्या मुखेल विशयांचेर चर्चा जाल्ल्यान पंचायतींतल्या प्रशासकीय कामांचेर आनी उदरगत प्रकल्पांचेर परिणाम जातलो. पंचायत वाठारांत चलपी खणी विशीं चर्चा जाली. आयकात थळाव्यांक जावपी त्रास. आम्ही ह्याच्या बद्दल उठाव करतले. सगळे इलिगॅलिटी आमच्याकडे लाटंबारचे जर हांव रावता जाल्यार लाटंबारचे आम्ही प्रयत्न करतले की सगळी इलिगॅलिटी ही बंद जावपाक जाय. लाटफे मायनिंग चलता चिऱ्याची, पण ती बंद करचे ना. कित्याक? कारण तेंका कदाचित हप्ते पावता, तेंका कदाचित टक्केवारी पावता. पण ह्या पद्धतीची जी एक विचार आहात, हे विचार खंय तरी हे घातक. आयज म्हणजे स्पेशल असे टार्गेट करता असे दिसता. हय हय टार्गेट तेंच्यानी धरलेलं जा. तेंच्यांनी जितकी कामां करूंक ना तितके बदले गेले. बदले करून तेंका हरेश आपल्याकडे आम्ही तुमची थांबयता. बरे ऑफिसर काम करता तेंचे ट्रान्सफरी करता आणि आपणाक जाय ते हाडून बसयता. ह्या डेप्युटी कलेक्टर म्हाका अशें दिसता, डेप्युटी कलेक्टर सारको तुम्ही GPSC आणि काय पास जावन इल्ले. तुम्ही हे अशें करप. तुमच्याकडे क्वॉलिटी आहा. तुम्ही ऍडमिनिस्ट्रेटर पेनान चलोवपाक जाय, कोणाच्या दावणीक बांदून न. ऍडमिनिस्ट्रेशन पंचायतीचे सारखे चलना. हेच्यात खातीर ग्रामसभेत खूप डिस्कशन जाले. दोगांयचे एक ताळमेळ बसना, सरपंचाचो बसना आणि सेक्रेटरीचो बसना. ताका लागून लोकांचे कितकेशे फायली अडून उरतात, लोकांचे कितकेसो न्याय मेळना आणि ताका लागून लोक ट्रस्ट जातात. दुसरें खंय फायल गेली, कितें गेली ती कोणाक खबर नासता. पंचायत आतां ग्रामसभेक असो जनरल बॉडी मिटिंगेन असो क्वेश्चन येयलो की अमकी फायल ती कोणाकच खबर ना खंय खंय गेली ती. अशें डिस्कशन जालें. अशें जावंक जायना. तर ते ऍडमिनिस्ट्रेशनान सारकी फायली तेचे इनवर्ड आवडड जावन ते कोणाक मार्क केल्यार ते सारके जावचे आणि ते ऍडमिनिस्ट्रेशन सारकें चलचें. ह्या हेतून लोकल मतदारांक, लोकल पब्लीक खूब त्रास जाता. तांकां NOC मेळपाक त्रास जाता. तांकां बाकीचे कसले क्विक एक्शन जावपाची त्रास जाता. दुसरें जनरल बॉडीन जे मिटींग घेतात, आयज जनरल बॉडी ती दुसरी जनरल बॉडी मिटींग पास जाल्या उपरांत ते कितें, तोपर्यंत 6 म्हयने ताचेर कितें एक्शन. तर ती तेंची मंथली मिटींग आसता. ते मंथली मिटींगेन तेंच्यांनी डिसिजन घेवचें आणि ते कितें आहा ते क्लियर करचें तेंच्या लोकांचे सॉल्व प्रॉब्लेम. 3 महिन्याचे ठराव त्यांच्या पावोंक ना. आता पावसाळ्यात गटाराचो ठराव आसा तो तेणी कन्फर्मेशनाक अजून दवरला. आता तो धाडटलो आणि तो वचून तो ते काम स्टार्ट जातलें, ना जाल्यार तो पर्यंत पावस सोंपतलो. सो हे जे जावंक जे आसलेले पळय ते त्या टायमार जायना की अशें जालां आणि ही सगळी लिगल कंप्लेंट आसा ती हांवें. पूण तेतून आतां हेतूर आतां आमी आतां तेच चिंतता हे ऑफिसरां म्हणजे खंय तरी हेतूर राजकारण ना जाल्यार खंय तरी आमचो जे आमी जी कामां करता तेतूर खंय तरी अडथळे हाडपाक लागून खंय तरी त्या पद्दतीची हांगासर कामां जाता अशें म्हाका दिसून येता. आणि जर समज ताका कोणाचे तरी जर समज फोन येयलो की बाबा अमक्या पंचाचे तूं अमक्या ताका रिझोल्युशन काडून दी, तो सोमतोच तेन्ना म्हाजी म्हणजे कन्फर्मेशन बी काय गरज ना. तो आपूण ती आपली पावर म्हणून सांगता. आणि आयज कितें जालां, वेगवेगळे अमेंडमेंट करून जो पंचायत राज एक्ट आसा तेजी मॅक्सिमम पावर आसा ती खंय तरी सेक्रेटरी कडेन गव्हर्मेंटान दिल्ली आसा. तेंच्यांनी म्हाका सांगलां की आणि तेणी खंय खुबश्या लोकां कडेन उलोवन दाखयलां की आतां कशी लाटंबारसी पंचायतीन कामां जाता ती पळयता. जे आमचे फुडली मिटींग येतली तेतून आमी जे हे जे चल्लां
तेतून तुम्ही हे स्टॉप जावपाक जाय, हे आमी तेंच्या पर्यंत आमी लेटर करतले. आनी ना जाल्यार तेंच्यांनी हांव ऑन द स्पॉट जर तेणी हांव फोन करता तेन्ना सुद्दां जर ते येवपाक रेडी आसा जाल्यार हांव ते करपाक रेडी आसा. अश्यो खाणी कितक्यो आसा ते चिऱ्यांच्यो खाणी कितक्यो अश्यो आसा, उस्पान चालू आसा, लाडफ्यान चालू आसा, अश्यो खुबश्यो चालू आसा. पूण कितें आतां खंय तरी सगळ्यांक खबर आसा ह्यो, सगळे जाण थंयसर फिरत आसता आनी कोण तरी आमी थोडे गजालींक अशें आसता की एकदां आमी त्या वाठारान आमी पावना, बट खबर हे आसता. पूण काही गजाली आमी आमच्या कोणाच्या तरी पोटार वयचे न्हू डायरेक्टली, ते डिपार्टमेंटान तेजी चवकशी करूं. हांव एक इलेक्टेड मेंबर आसा जो थोडे कायद्याक सायडीक दवरून म्हाका लोकां वांगडा लोकांच्या पोटाचें चिंतचें पडटा आनी माणुसकीच्या हितून काही गजाली हांव नजर आडूय करीत आसता. पूण त्या डिपार्टमेंटान ती एक्शन घेवची, स्पेसिफिकली मनशाक टार्गेट करचें न्हू, आन्सपरी करतले आनी तेजेर आतां फुडें जावचें ना, अशें जावपाक जायना. आयज जे रस्ते जाल्लेले आसा, हांव तुमकां दाखयता फुडें वचोन, रोड वायडनींग केल्या, कितली घाई कित्याक? सायडीतले पोल तशाक तशे आसा. फाल्यां कोण ओवरटेक करतना त्या रस्त्याचेर जर सायडीक गेलो न्हू, पोलार मारतलो आनी तेजो जीव गेलो जाल्यार परत कोण हाडून दिवं शकता? मागीर म्हणटले तेजी ट्रान्सफर करुया. पूण अशें जावपाक जायना. दोतोर प्रमोद सावंता कडेन खरेंच मागता की एडमिनिस्ट्रेशनाक खंय तरी शिस्त येवपाक जायी आनी जें कितें आसा तें सगळ्यांक समानतेन कायदो हो सगळ्यां खातीर एक आसपाक जायो आनी ते पद्दतीन काम जावपाक जाय. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार. आयतारा पर्वरी गिरी हांगा एक म्हत्वाचें बांदकाम अपघात जाल्ल्याची म्हायती मेळ्ळा. जे बांदकाम करतना एलिव्हेटेड कॉरिडॉराचो एक भाग कोसळ्ळो. हे घडणुकेक लागून 2 जाण जखमी जाल्ल्यान सुरक्षे विशीं गंभीर हुस्को निर्माण जाला. बांदकाम सुरू आशिल्ल्या एलिव्हेटेड कॉरिडॉराचो व्हड कॉन्क्रिटाचो भाग उखलपाच्या कामा वेळार पडिल्ल्यान पर्वरींतल्या गिरी हांगा आयज शॉकाद आनी अराजक घडणूक घडली. हो खंड धरून दवरपी धातूचे हूक निकामी जाल्ल्यान हे कोसळ्ळे अशें सुरवेच्या अहवालांतल्यान दिसून येता. गिर्डरचेर उबारतना अचकीत ही बांदावळ वाट सोडली आनी ताका लागून कॉन्क्रीट आनी उपकरणां जमनीर कोसळ्ळी. हे घडणुकेत 2 जाण जखमी जाल्ल्यान तांकां ताकतिकेन लागींच्या हॉस्पिटलांत व्हेले. तांची प्रकृती सध्या स्थिर आसा अशें सुरवातीच्या वैजकी अहवालांत म्हणला. पुलीस आनी उजो पालोवपी दळाच्या जवानांसयत आपतकालीन सेवा कांय मिनटां भितर घडणूक थळार पावली आनी भौशीक सुरक्षेची जतनाय घेवपा खातीर हो वाठार सुरक्षीत केलो. अपेक्षित हारपाचे नेमके कारण अजून स्पष्ट जावंक ना. अधिकाऱ्यांनी अजून औपचारिक निवेदन दिवंक ना. पूण कितें घडला हाची चवकशी सुरू जाल्या. हे घडणुकेक लागून बांदकाम थळाचेर खास करून पर्वरी सारख्या व्यस्त आनी चड लोकवस्तीच्या वाठारांनी सुरक्षे विशीं गंभीर हुस्को निर्माण जाला. गोवा 365 खातीर सुभाशीश गोवेकार, नितीक्षा गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू. परतून घेऊया एक व्यावसायिक विसव. विसवा उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. आयतारा कुर्टी खांडेपारची ग्रामसभा जाली. ग्रामसभेत कार्यालयान सीसीटीव्ही बसोवपाचेर चर्चा जाली. तशेंच उदरगतीची कामां, गटरां नितळसाण आनी हेर विशय ह्या वेळार बरेच गाजले. पळयात. सीसीटीव्ही कॅमेरा इन सर्वंट कॅबिन. तुम्ही हे सांगतेच बरें फोना गेल्या ऑफिसारूय ना ना आयक न्ही आयक तुका आयक टेंशन धाडप न्ही, हेविएट करपाक परमिशन जाय. फाल्यां तुमीच विचारतले कितें आतां तुजें जाल्यार तूं सगळें खबर आहा. तुमकां काय तुमी हे ड्रायव्हर पेमेंट डिझायन करता, कोणाक परमिशन आहा ते बाकीच्यांक खबर आसपाना. तेन्ना आमकां उतर डिपार्ट मागताले. जे नवे सरपंच आसा तांकां खबर आसना, उमेद आसा हा तूं सरपंचाक बसलो. गार्बेजचे 10 लाख कशें जे तुम्ही विदाउट एप्रुवल केला व्हिडिओचे आनी आतां कॅमेराचे तुमकां एप्रुवल जाय पडटा. कॅमेरा 2000 एक कॅमेरा तो आतां ते टेंडर म्हणटा त्या टेंडराचें हे प्रोसेस चालू पळय पंचायतीन जाय पळय न्ही. तुमी मोस्ट अर्जंट बसया केन्नाय कितें घडोवंक शकता कळ्ळें न्ही. बाकीचे जे भायर आसा पळय न्ही ते तुमी व्हिडिओचे एप्रुवल गावा. आनी आमचें कितें आशिल्लें, जे पळय नावीद आसतना आमी कॉन्ट्रॅक्टाक दिल्ले ते टायमार थर्माकोल, सिनेट्री आनी ग्लास
हे जे पयलीं व्हरता आशिल्लें तें आमकां व्हरपा लायलें तूं खंय व्हरून घाल तो फुडें व्हरून घालतालो सरपंच चेंज जालो तेणें तें बंद केलें. ऑलरेडी गटर स्टार्ट केल्ले आसा. गटर स्टार्ट केले सगळ्या वार्डांनी गटर स्टार्ट केले. आता लोक जे भायर गेल्ले पळय नॉर्थ इस्ट वर्कर्स ते आयल्या आनी ऑलरेडी वॉर्डान कामां स्टार्ट जाल्ली आसा. दुसरे सगळ्या पंचांकूय आमी सांगला तुमी तुमच्या वॉर्डांनी वॉर्ड बाय स्टार्ट करपाचें. आनी एक प्रश्न आलो सीसीटीव्हीचो प्रश्न आलो ते कितें जालें? सीसीटीव्हीचो म्हणजे आमी ते व्हिडियोन आमी हें घातला एप्रुवलाक घातला आनी कितें अशें मातशें डिस्टर्बन्स आशिल्लें मदीं पंचायतीन त्यामुळे ते फायल उरल्या जाले 3-4 दीस जाले हांव थंय गेलो आनी तांच्यांनी म्हाका सांगलें रोखडेच प्रोसेस करून तुमकां सीसीटीव्ही कॅमेरा घालपाक ऑफिसान लायतले आमी ते कमिटमेंट केला लायतले ऑफिसान. ओके. तिसरें म्हणजे आमी झाडां कटींग म्हणजे मामलेदारा कडल्यान आमकां ऑर्डर आयल्या जी डेंजरस ट्रीज आसा पळय ते कट करून घेतले कळ्ळें तुमकां. तिसरें डॉग मेनेस आसा पळय हांव लोकांक तुमच्या मार्फत आव्हान करता की जे एनिमल लवर्स आसा पळय तांच्यांनी वचत थंय तांकां जेवण घालचें न्ही जेणे करून थोडे रॉ मिट्स घालता रॉ मीट जेणे करून ते आनीक एग्रेसीव जाता आनी लोकांक चावूंक वता तेन्ना पांय पडटा तुमकां आनी लोकांक की तांच्यांनी अशें वाटेक घालपाचें ना जेणे करून कुत्रे बी चावूंक वता पळय ते. आनी चवथे एक आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर एग्रीकल्चर मिनिस्टर ताका हांव रिक्वेस्ट करूंक सोदता की सिवेज ट्रिटमेंट आसा पळय सिवेज ट्रिटमेंट प्लांट तो बेगींतल्या बेगीन ताणें चालू करचो जेणे करून आमकां ज्यो कंप्लेनी येता पळय दिसाक विकाक आमकां 3-4 कंप्लेनी सिवेज बद्दल कंप्लेनी येता आमी आनी हेल्थ डिपार्टमेंट आमी अटेंड करता हातूनच आमचो चडसो वेळ वता. लोकांनी चडशे बिल्डिंगेची बी बिल्डिंगेचे जावं घरांचे बंगल्याचे जावं घरांचे जावं ती सिवेज भायर सोडलेली आसा जेणे कारणान आमकां ते गटर साफ करपाक प्रॉब्लेम येता. पण ट्रान्सपरन्सी पंचायतीन आसपाक जाय हेका लागून सीसीटीव्हीची मागणी केल्या. ते म्हणपाक लागले की व्हिडिओन आमकां एप्रुवल मेळपा जाय. हांवें तांकां सांगलें सीसीटीव्ही हार्डली 2 ते 3 हजार रुपयांक पडटा. पंचायतीन जे घालपाचें आहा पळय न्ही ती तुमी मोस्ट अर्जंट घाला आनी बाकीचे कडेन जे घालपाचें आहा गार्बेज सायड एरियाचे ते तुमी मागीर व्हिडिओचे एप्रुवल घेवन घाला. जालें कितें की सरपंच एपॉयंट जावंक नाशिल्लो म्हयन्या वयर ते पेंडींग उरले. आतां ह्याच फाटली पयलीच मिटींग सरपंच जाली म्हणटकूच ते आतां सगळे विशय तेंच्यांनी घेतलेले आसा. आतां करतले ते मातसो लेट जाला पण मनीस लावन काम करूं येता. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आनी मुझैफ शेख. चिखले सुमार 10 वर्सां जाली शेतात उदक भरिल्ल्यान लोकांनी शेती करप सोडून दिल्ले. आता परतून थंय लागवड करपाक लागून शेत जमीन तयार करून दिवपाचे चिखले लोकांनी पंचायती कडेन मागले. संबंधित खात्यानय ते करून दिवपाचे उतर दिला. खंय सुमार 10 वर्सां सतत उदक भरिल्ल्यान हे सुके शेत तळ्यासारखे भरता. खात्यांनी जायती तपासणी केल्ली आणि परत निष्कर्ष काडिल्ल्यान राष्ट्रीय महामार्ग सकयल आशिल्ल्या क्रॉस ड्रेनान दुबावीत आडखळ आशिल्ल्याचे दिसून आयले. आता हाचेर ताकतिकेन दखल घेवन लोकांक शेती करपाक हे शेत तयार करून दिवपाचे लोकांनी मागले. गेल्या 3 वर्सांनी आमी चिकालीची शेतां रिवायव केल्या आनी तितून भितर एक आमची नदर आसलेली ती आमच्या फाटल्यान आहा ते आमी तेका लोटस पॉंड म्हणपाक कॉमेर्स केल्लें कित्याक तें उदक भरोन उरतालें. ड्रेन्स ज्यो आसल्यो त्यो खंय तरी ते रिपेर करता आसतना इन द प्रोसेस ऑफ डिवेलपमेंट त्यो चोक जाल्ल्यो कितें तरी तेंचो फॉल्ट जाल्लो. आय बिलीव आमी मागीर ते पंचायतीक सांगलेले आमकां हेचो प्रॉब्लम जाता आमी रोवपाक सोदता रिवायव करपाक सोदता आनी पूण सम ड्रेन्स इन चिकाली हॅव बीन ब्लॉक त्यो मातशें तुमी जर तर ओपन करीत जाल्यार आमी उरले ते बीन रिवायव करपाक चिकालींक आदार करपाक जाता म्हणून. सो ह्या वर्साक एक खुशालकायेची खबर आतां फाटल्यान दिसती पडटा आमकां. फर्स्ट टायम एटलिस्ट हांव तरी हिंगा आयल्यार फर्स्ट टायम हांवें ड्राय चोयला. अदरवायज टील इट रेन्स ते पावस पडटालो. सो हे पावटीक वी हॅव ऑलरेडी कॉन्टॅक्टेड सम ऑफ द ओनर्स. देर आर मेनी ओनर्स मल्टिपल ओनरशीप आहा तेजी. सो मेजर ओनरशीप आहा तांकां आमी सद्याक आतां ऑलरेडी मेळ्ळ्या उरल्या तांकांय आमी मेळटले आनी तेंकडेन डिस्कस करतले वेर दे अलाव अस टू कल्टिवेट. हितून भितर तेंची ओनरशीप आमी ऑनलायन म्हणल्यार चिकाली यूथ फार्मर्स क्लब वॉट वी डू इज आमी फकत NOC घेता ओनरा कडेन टू अलाव अस टू कल्टिवेट आनी ऑल्सो मेक इट अ पॉयंट की हितून आमकां कसले स्टेक्स नाय. वी आर नॉट क्लेमिंग एनी टेनन्सी रायट्स ऑर मुनकारियल रायट्स. हे रायट्स आमी कसलेच हें करना. वी आर जस्ट गोईंग टू कल्टिवेट आनी एनी टायम दे वॉन्ट देअर प्रॉपर्टी दे कॅन टेक इट बॅक.
सो त्या हेजेर आमचे हिंगा चिकालीचे जे ओनर्स आहा दे हॅव बीन व्हेरी जेनरस कायंड हार्टेड टू अलाव अस. सो तेंच्या हेजेर चिकाली यूथ फार्मर्स क्लबांनी ती आतां गेल्ल्या वर्सांनी शेतां रिवायव केल्या. सो दीस वूड बी this year's new attempt that we are going to do. This was underwater for around 10 years. But before that, it used to totally dry up during summer. Some thought that this building, which has come very close to the agricultural land here, they thought that because of that some drainage system has been blocked or something. And then some people said that there's a cross drain near the national highway, which is blocked. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गावकार आणि मुझेफ शेख. आता घेऊया एक लहानसं विसव. गोंयांत मान्सूनाची सुरवातीची चिन्हां दिसपाक लागल्यात आणि भारतीय हवामान खात्याकडेन महत्वाच्यो अद्यावत म्हायती दिवपा खातीर आसात. अपेक्षित पावस, वारे आणि अरबी दर्याचेर विकसीत जावपी यंत्रणेक लागून 20, 21 आणि 22 तारखेक ऑरेंज अलर्ट जारी केला. मॉन्सून गोंयांत पावला. IMDच्या ताज्या बुलेटिनांतल्यान फुडल्या दिसांनी मॉन्सून अरबी दर्या आणि बंगालच्या उपसागराचेर फुडें वचपाक अनुकूल जायत आशिल्ल्याचें दिसून येता. हवामान वेवस्थेची उदरगत जायत आसा. 21 मेच्या सुमाराक अरबी दर्यान कर्नाटक दर्यादेगेर चक्रीवादळ तयार जावपाची शक्यताय आसा. हे उण्या दाबाच्या वाठारांत विकसीत जावंक शकता, जाका लागून पावस आणि वारे वाडपाची शक्यताय आसा. फाटल्या 24 वरांत गोंयांतल्या कांय वाठारांनी उटंगराचो पावस पडलो. पणजेन सगळ्यांत चड तापमान 33.5 डिग्री सेल्सियस जाल्यार दाबोळे सगळ्यांत थंड तापमान 25 डिग्री सेल्सियस आसले. आयज आणि 19 मे मेरेन राज्यात हलको ते मध्यम पावसाचो अदमास आसा. कांय वाठारांनी तर उटंगराचो पावस पडूं येता. ताचे वांगडा गडगड आणि खर वारे वराक 40 किलोमीटर घोळटले. वादळा वेळार लोकांक सादूरतायेचो सल्लो हवामान खात्यान दिला. मॉन्सून गोंय दर्यादेगे कडेन पावत आसा. 20, 21 आणि 22 तारखेर ऑरेंज अलर्ट. उण्या दाबाक लागून उटंगराचो पावस पडूं येता. कांय वाठारांनी वादळी वाऱ्याची शक्यताय. सोमारचे तापमान 34 ते 27 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट, गोवा 365. गोवा 365 च्या आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv ह्या वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. त्या भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकाउंट फॉलो करात. मेळुया परत पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.